Minister Govind Gowde clarified he was misquoted by the media and never made any negative remarks about Chief Minister Dr. Pramod Sawant. He is a good friend of mine, Gowde said, adding that he won't comment further as the matter has already been discussed between them. तुम्ही तो स्टेटमेंट केलं ट्रायबल डिपार्टमेंट फायली थंयसरल्यान करप्शन जाता सी 25 मे 2025 राजीव गांधी कला मंदिरान सरकारचो कार्यक्रम आशिल्लो तो म्हळ्यारूच प्रेरणा दिन आनी ह्या प्रेरणा दिनाक त्या दिसा खातीर हांवेनू जवळ जवळ 62 दीस बोकळां जेल बगिल्ले आसा ज्या दिसा त्या दिसा कितें जाल्लें आसा घडिल्लें आसा ताचो प्रत्येक एक खीण सगळ्यांच्या मुखार आसा हांवेन तितून कितें म्हणलां कितें म्हणपाचें आसा हें आनी कोणाक हें करपाचें करना पूण एक गोश्ट जे मिडियान स्पेक्युलेशन्स किंवा पत्रकारांनी विविध स्टेटमेंट जे हाडल्या ते म्हज्या स्टेटमेंटाचो अर्थाचो अनर्थ करून हाडिल्लो आसा हांवेन त्या स्टेटमेंटान खंयच म्हणलें ना की गोंयचे मुख्यमंत्र्यान करप्शन केल्लें आसा खंयच ना हांव इतलेंच म्हणटा गोंयचो मुख्यमंत्री म्हजो जवळचो मित्र जावन आसा आज गेली 5 वर्सां हांव ताजे बरोबर काम करतां आनी आज खरें म्हणल्यार हांव ऑल द वे ट्रॅव्हल करून आयिल्लो आसा एक म्हजी जबाबदारी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळपाची हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याकूय मेळिल्लो आसा गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक हांवें 26 ज्यो एक्चुअली 26 सांगपाची सुद्दां गरज ना म्हजें मत हांवें व्यक्त केल्लें आसा हांव उलयलेलो आसा म्हज्या ट्रायबल भवनाच्या आनी एकंदरीत डिपार्टमेंटाच्या सिस्टमाचेर हांव उलयलेलो आसा पूण एकंदरीत चुकीचो संदर्भ घेवन जर गोविंद गावडेच्याच विशयी जर बरेचशे जाणांक जर पत्रकारांक जर एलर्जी जर आसा जाल्यार ताका हांव कांय करपाक शकना पूण हांव इतलेंच म्हणटलो परत एकदां सांगता जे पत्रकारांनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचेर हांवें आरोप केल्ले आसात हें जें कितें म्हणिल्लें आसा तें अत्यंत चुकीचें आसा हें वारंवार सगळ्या मिडियांतल्या माध्यमांतल्यान सुद्दां परत आज पब्लिसायज जाल्लें आसा आणि ताजे पलीकडेन हांव करप्शनाचे जे उलयता पूण आमी डिपार्टमेंट सीएमान एक स्टेटमेंट केलो की तो इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट आसा तेजेर कितें कारण आज हांव सीएमाक मेळिल्लो आसा सीएमाक कसो तांणी खंयच्या एंगलाच्यान स्टेटमेंट केलो आसा तो म्हाका कांय खबर ना पूण एकूच गोश्ट भारतीय जनता पक्ष ताचो ज्या वेळाचेर आंदोलन जाल्लें आशिल्लें त्या वेळाचेर खंबीरपणान आमचे बरोबर मनोहरभाई पर्रीकाराच्या फुडारपणा सकयल आमचे बरोबर आशिल्लें आनी त्या उटाक आनी भारतीय जनता पक्षाक कितें तें सगळें खबर आसा हांवें आनी तें नविदाक कांय सांगपाची गरज ना खरें म्हणल्यार हो प्रश्न इतलो सादो आशिल्लो तो इतलो मोठो बोवाळ केल्लो आसा म्हणजे म्हाजे विशयी सामकी जर कोणाक जर एलर्जी आसा जाल्यार ताका हांव आनी कितें करतलो हांवें कितें म्हणलां चुकीचें म्हणलां जाल्यार थंय जितले पत्रकार म्हाका दिसता तुमी कोण नाशिल्ले थंय जे पत्रकार आशिल्ले आनी म्हाका दिसता एकटोच कोण तरी लायव्ह गेल्लो आसा ताका सगळें खबर आसा हांव इतलेंच मागतां की चुकीचो माहिती लोकां मुखार दिवं नाका हांव म्हजो सगळ्यांक नमळायचें मागता